बाब, फाटीं तुमचे सेप्टीक टँक बागा प्लांटान घेयनासले, हेजेर तुमकां कितें म्हणपाचें आसा? सेप्टीक टँकाचेर उलोवप म्हणजे सगळ्यांत पयलीं हांव आमच्या न्यू चॅरमॅन बाब संकल्प आमोणकर हेंच्यांनी हालींच चार्ज घेतलेलो आसा सिवरेज कॉर्पोरेशनाचो. तांकां हांव काळजांतसून देव बरें करूं म्हणटा, जेंच्यांनी आमचे आरपोरा नागवेच्या लोकांचें दुख्ख सन्मलें आनी ह्याच 2 दीस पयलीं आमचो सिवरेज टँक चालू केल्या बद्दल. तुमकां खबर आसतलें, लास्ट 1.5-2 म्हयने जाले आमचो सिवरेज ट्रक बंद आसलो आनी खंयसर तरी लोकांक खूब त्रास जाले. तिंकां मार्केटांतलो ट्रक हाडून जो 5,000 7,000 फी घेता, चार्जीस घेता, ते हाडून तांकां सेप्टीक व्हरची पडटाली. आनी खंयसर आमी पंचायत आरपोरा नागवा 3,000 घेता, तर तांकां खंयसर तरी तेजो फायदो पडटालो. पण ह्या 1.5-2 म्हयन्यांक लोकांक खूब त्रास जाले आनी खंयसर तरी पॉलिटिकल प्रेशर घालून कोणी तरी तो आमचो सिवरेज ट्रक बंद दवरलेलो. हांवें हेजेर आमच्या कालांगुटचो सरपंच बाब जोजफ सिकेरा हेंचे कडेन क्लॅरिफिकेशन घेतलेलें आहा आनी तेंच्यांनी म्हाका पॉजिटिवली सांगलेलें आहा की तेंच्यांनी तें ओवरऑल लेटर केल्लें आनी तो प्लांट तेंच्या पंचायतीच्या अंडर येयना म्हणून. आनी एज अ सरपंच तेणीन आपली तेजी ड्युटी ती आपल्या गांवचो विकास बरें वायट कितें हें तेणी पळोवचें म्हणून तेणी तें लोकांच्या हिताक लागून, तेणीन कालांगुटच्या हिताक लागून तेणीन तें लेटर केल्लें म्हणून. पूण बाकीचे पॉलिटिशन हांव नको तेणी कसलो इंट्रस्ट दवरून आमचो ट्रक बंद केलो पळय तो. हालींच आमच्या नेबरींग पंचायतीन अंजुना पंचायतीचो सरपंच बाब सुरेन गोवेकर हेणी एक स्टेटमेंट केल्लो की म्हाका तें अशें व्हडलें तेज्या हितून हें ना, पण तेणी एक स्टेटमेंट केलो की कालांगुटच्या आमदारान सांगलां, तांकां एश्युरन्स दिला खंय तेंची सेप्टीक आमच्या बागा प्लांटान घेता म्हणून. आतां आरपोरा नागवेचो सरपंच हो आमदारूय तोच अशी आनी आमचो एकूच ट्रक आसा पळय तोय तेणीन प्लांटार घेवपाचो बंद केल्लो आनी तो अंजुनची घेवपाक रेडी जाता. म्हणजे पॉलिटिक्स कसली करूंक सोदता हेंच म्हाका कळनासलें. पूण सोड, आयज खंयसर तरी म्हाकाय खोशी भोगली की आमच्या चॅरमॅनान आनी तेज्या एंटायर टिमीन जे ऑफिसर्स आसा बागा प्लांटार तेंच्यांनी एक्सेप्ट केल्या बद्दल. कित्याक फाटींच म्हाका तेंच्यांनी 8-10 दीस आमच्या स्टाफाक नाचयलो, हांगा फी भर वचून थंय भर, परवरी नाका हांगा वच, तालिगांव वच, तालिगांव नाका परवरी वच, अशें करून नाचयताले ते. पूण आयज खंयसर तरी तेंच्यांनी ताका फूल स्टॉप दिवन आमची सेप्टीक घेतल्या बद्दल हांव तांकां काळजांतसून thank you म्हणटा. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.